नमस्कार, गोवा टू नायटात उष्मा परबाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. गोंयांत मायनिंग सामकेंच बंद करपाची परिस्थिती. केंद्रान सगळ्या तरेच्या मिनाचेर एक्सपोर्ट ड्युटी केली 50%. आदीच 55% भरपायेचो भार, तातूंत आनीक 50. पंचायत वेंचणूक 18 जूनाक घेवन मतमेजणी, 20 जूनाक राज्य वेंचणूक आयोगाचो सरकाराक प्रस्ताव. आयोगान दवरिल्ली पत्रकार परिशद निमाणे रद्द, वेंचणूक धुकलपाची चिन्हां. पोर्तुगीजांनी वडयल्ली देवळां परत उबी करूंक सोदता, तातूंत चुकीचें कितें? मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो दिल्लीत मिडिया कॉन्क्लेवात प्रस्न. गोंयांत सगळे तरेच्या पर्यटनाक नेट. मायनिंग पिटांतल्यान पंपींग करपाचें काम ह्या सप्तकांत सरकाराचे समितीन आतां मेरेन केलें 28 पिटांचें इन्स्पेक्शन. सोमार सावन दिवचलच्या पिटाचेर पंप, पिसुल्ल्या पंपींग सुरू. कॉन्ट्रॅक्टरांक स्टाफाक बोल्सांत घालूंक मेळचें ना, पीडब्ल्यूडीत भ्रश्टाचार खपोवन घेवचो ना, दिसल्यार एक्शन. कामाच्या दर्जा कडेन फकणां चलची ना, मंत्री काब्रालाची शिटकावणी. कुचेली म्हापशां फातोडेर सेल्फ एक्सिडंटात बेळगांवचे 3 जाण सोंपले, एकलो गंभीर, जीएमसीत एडमीट. मोटार रस्तो सोडून झाडाक मोखली. आनी रस्त्यांचेर गोरवांक जावपी एक्सिडंट, तांचे दुयेंसाचेर उपचार करूंक 108 बरोबर घेतले. एनिमल हजबंडरी मंत्री म्हणटा 2-1 म्हयन्यांत मोठे बदल, गोरवांची गोशाळांनी वेवस्था. आता खबरो विस्तारान. उणे ग्रेडीचे मीन एक्सपोर्ट करपाचे अर्दीत सुप्रीम कोर्ट थाकाय दिता थंय आसा. दुसऱ्याच दिसा केंद्रान एक्सपोर्ट ड्युटी 50% करून गोंयचो मीन उद्देग काबार करपाची तजवीज केल्या. मीन उद्देग आदीच royalty, DMF, iron ore permanent fund, national exploration trust fund धरून 55% भरता, तातूंत आतां 50% एक्सपोर्ट ड्युटी. केंद्राचो गोंय सरकाराक धपको. शुक्रारा सुप्रीम कोर्टान कर्नाटकाक उण्या ग्रेडीचे मीन एक्सपोर्ट करपाक पावणेची गरज ना म्हूण सांगल्या उपरांत गोंयांत मायनिंग एक्टिविटी कांय प्रमाणांत सुरू जावन मायनिंग इंडस्ट्री कडेन संबंद आशिल्ल्या सगळ्या बारीक मोठ्या लोकांक परत बरे दीस येतले अशी आशा दिसपाक लागिल्ली. मात दुसऱ्याच दिसा केंद्र सरकारान एक निर्णय घेवन सगळ्या लोकांची उमेदूच ना करून वडयली. केंद्रान सगळ्या ग्रेडींच्या मिना वयली मायनिंग एक्सपोर्ट ड्युटी 30% वयल्यान 50% केली. पयली 58 ग्रेडी वेल्या मिनाचेर 30% एक्सपोर्ट ड्युटी आशिल्ली, तशेंच 58 ग्रेडी सकयल्या मिनाचेर एक्सपोर्ट ड्युटी नाशिल्ली. केंद्रान घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून आतां सगळ्या तरेच्या मिनांचेर 50% एक्सपोर्ट ड्युटी लागतली. ह्या निर्णयाचो गोंयच्या अर्थवेवस्थेचेर मोठो परिणाम जातलो. मायनिंग इंडस्ट्रीवाले इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्सान जाहीर केल्ल्या प्रमाण एवरेज सेल प्रायसार आदींच 15% रॉयल्टी भरतात, तशेंच 30% डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड म्हूण रॉयल्टी भरतात. ते भायर 10% गोवा आयर्न परमनंट फंड आनी 2% नॅशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्टाक फंड वता. हें इतल्यारूच सोंपना, transit fee, sale permit, export permit अशी फी आसता. हाचो प्रोडक्शनाच्या खर्चार मोठो परिणाम जाता. हें सगळें धरून वेल्यान 50% एक्सपोर्ट ड्युटी भरपाचें म्हणल्यार सगळो खर्च हाताभायर वतलो. हाका लागून मायनिंग उद्देग कसोच परवडपाचो ना म्हूण मायनिंग इंडस्ट्रींतलीं सुत्रां सांगता. सुप्रीम कोर्टान कर्नाटकाक उण्या ग्रेडीचे मीन डायरेक्ट विकपाक मान्यताय दिल्या उपरांत गोंयांतूय त्या आदाराचेर मायनिंग एक्टिविटी सुरू करपा खातीर गोंयच्या मिनरांनी तयारी केल्ली. उण्या ग्रेडीच्या मिनाक देशांत खंयच मागणी नाशिल्ल्यान ते एक्सपोर्ट करप हो एकूच पर्याय आशिल्लो आनी गोंयच्या पोर्टा वेल्यानूच तें शक्य आशिल्लें. आतां सगळ्या तरेच्या मिनाचेर 50% एक्सपोर्ट ड्युटी लायिल्ल्यान मायनिंग कंपन्यांक तांचो उद्देग पुराय तरेन बंद करपाक एका तरेन फोर्स केल्ल्या भशेनूच जाला. मायनिंग एक्टिविटी पुराय तरेन बंद जाल्यार एमपीटी पोर्टाक मोठो मार बसतलो, तशेंच बार्जी, ट्रक, जेटी आनी मायनिंगा कडेन संबंद आशिल्ल्यो सगळ्यो एक्टिविटी ठप्प जातल्यो. हे वटेन ई ऑक्शन करून आनी मायनिंग कॉर्पोरेशन करून मायनिंग सुरू करपाचो प्लान करपी गोंय सरकाराकूय केंद्र सरकाराच्या निर्णयान धपको बसला. गोंयांत वेगवेगळ्या सायटींचेर सांठोवन दवरिल्ल्या मिनाक जी गोंय सरकार ई ऑक्शन करूंक सोदता ताकाय एक्सपोर्ट ड्युटी लागतली. केंद्र सरकाराचो निर्णय पळयल्यार सगळ्या तरेच्या मिनाचेर 50% एक्सपोर्ट ड्युटी भरप मिनेरांक कशेंच शक्य ना. आदींच वेगवेगळ्या तरेची रॉयल्टी फंड 57% पावता, वेल्यान वेगवेगळ्या परमिटांकूय पयशे भरचे पडटा. एकूण खर्च पळयल्यार प्रोडक्शन कॉस्ट हाता भायर वता. तेन्ना अशा परिस्थितींत मायनिंग करप कशेंच शक्य ना. ब्युरो वांगडा सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी. पंचायत वेंचणूक 18 जुनाक घेवन मतमेजणी 20 जुनाक करची, राज्य वेंचणूक आयोगाचो सरकाराक प्रस्ताव. आयोगान सोमारा पत्रकार परिशद दवरिल्ली ती रद्द केली. 18 जुनाक वेंचणूक घेतल्यार ओबीसी वॉर्ड जनरल धरूनच वचचें पडटलें. सुप्रीम कोर्टान महाराष्ट्राक मान्सून पळोवन वेंचणूक फुडें धुकलूंक सूट दिल्या, तसो पर्याय गोंय सरकारा मुखारूय आसा. 1986 पंचायतींचे वेंचणुकेचे कोडे ओबीसी आरक्षणा खातीर सुटोन सुटनाशिल्ले. सुत्रा कडच्यान मेळटा ते म्हायती प्रमाण शुक्रारा राज्य वेंचणूक आयोगान सरकाराक पत्र बरोवन वेंचणुकेची तारीख सुचयल्या. 18 जुनाक वेंचणूक आनी 20 जुनाक मतमोजणी घेवची म्हण तांचो प्रस्ताव. प्रस्ताव धाडटना आयोगान सरकारा मुखार मुद्दे मांडले ते अशे: एजीच्या सल्ल्या उपरांत वेंचणूक आयोगाचो सरकाराक प्रस्ताव. प्रस्तावांत मध्य प्रदेशांतल्या एका केशीचो सुप्रीम कोर्टाचो निवाडो लायला, ताची देख दिल्या. ओबीसीचे ट्रिपल टेस्ट करून वॉर्ड रिजर्वेशन शक्य ना जाल्यार ते वॉर्ड जनरल दवरचे. अशा वेळार फक्त एसटी आनी एससी वॉर्ड राखीव करून वेंचणूक घेवपाची. सुप्रीम कोर्टाच्या निवाड्या प्रमाण आयोगाक वेळार वेंचणुको घेवप बंधनकारक. आयोगान ओबीसी वॉर्ड जनरल करून फायल 16 मायाक सरकाराक धाडिल्ली. 15 जुनाक वेंचणूक आनी 17 जुनाक मतमोजणी म्हण पयलीं प्रस्ताव दिल्लो. राज्य वेंचणूक आयोगाच्या प्रस्तावाचेर फुडें कांयच जावंक ना. कायद्या प्रमाण वेंचणुकेची तारीख अधिसुचीत करपाचो अधिकार सरकाराचो. सरकारान अजून मेरेन वेंचणुकेची तारीख अधिसुचीत करूंक नाशिल्ल्यान आतां वेंचणूक आयोगान सरकाराक आपले वतीन तारखो सुचयल्यात. 18 जुनाक वेंचणूक आनी 20 जुनाक मतमोजणी म्हूण आयोगाचो सरकाराक प्रस्ताव. ह्या फाटभुंयेर सोमारा 23 मायाक राज्य वेंचणूक आयोगान पत्रकार परिशद दवरिल्ली ती रद्द केली. 186 पंचायतीचो टर्म 19 जुनाक सोंपता. ओबीसी रिझर्वेशन आनी मान्सुनाच्या परिस्थितीक राज्य वेंचणूक आयोग आनी सरकारा मुखार दोन पर्याय उरता ते अशे: हालींच सुप्रीम कोर्टान महाराष्ट्राच्या एका वेंचणुकेचेर निर्णय दिला. मान्सुनाची परिस्थिती पळोवन वेंचणुकेचें वेळापत्रक थारावपाची आयोगान सूट दिल्या. महाराष्ट्राच्या ह्या निर्णयाचो उल्लेखूय प्रस्तावान आसा. गोंय जाय जाल्यार वेंचणुकेचें वेळापत्रक बदलपाक ह्या निर्णयाच्या आधारार फुडें वचूंक शकता. वेंचणूक फुडें धुकल्ली जाल्यार मेळटा त्या वेळान ओबीसी वार्डांचें काम पुराय करपाक मेळटलें. ना जाल्यार आयोगान सुचयल्ल्या प्रमाण ओबीसीक जनरल करून तांणी सांगल्या त्या तारखेंत वेंचणूक घेवपाची. वेंचणूक आयोगान ह्या संबंदान सोमारा पत्रकार परिशद दवरिल्ली, ती उपरांत रद्दूय केली. एकूण घडामोडी पळयल्यार वेंचणूक फुडें वचपाची चिन्हां दिसता. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. पोर्तुगीजांनी वडयल्ली देवळां परत उबी करूंक सोदता तातूंत चूक कितें? शेणिल्ली संस्कृती परत जिती करपाचो यत्न. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिल्लीत मिडिया कॉन्क्लेवात उलयलो. गोंयांत संस्कृतीक, वैजकी, हिंटरलँड आनी अध्यात्मीक पर्यटनाक नेट दिवंक यत्न चल्ल्यात. गोंया भशेन हेर राज्यांनी युनिफॉर्म सिव्हील कोड लागू करचो, मुख्यमंत्री उलयलो. गोंयांत प्राचीन काळांत वडयल्लीं देवळां परत उबी करपाच्या निर्णयाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिल्लींत जाल्ल्या मिडिया कॉन्क्लेवांतूय उखलून धरलो. हातूंत चुकीचें कितें अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान आपल्या निर्णयाचें समर्थन केलें. जो 450 साल में पोर्तुगीज ने वहाँ की जो मूल संस्कृति, हिंदू संस्कृति थी, वो नष्ट करके वहाँ पे जो भी तब कन्वर्जन किया होगा और वहाँ के मंदिर, बाकी सभी संस्कृति नष्ट करने के लिए जो किया, उसका समझो हम पुनः प्रस्तापित करना चाहते हैं, तो उसमें गैर क्या है? मुझे तो लगता है कि जो जहाँ जहाँ पे यानी अभी भी मंदिर उद्ध्वस्त की स्थिति में पड़े हुए हैं, तो फिर से एक बार वो संस्कृति जतन के लिए मंदिर बनाना चाहते हैं, तो मंदिर बनाने में हानि क्या है? वो मंदिर बनाना चाहिए, ये तो मेरा स्पष्ट रूप से मत है. हम सन, सैंड और सी, यानी ये तो टूरिज्म का फैक्टर रहेगा ही रहेगा. इसके सिवाय हम जो सांस्कृतिक टूरिज्म हो, हिंटरलैंड टूरिज्म हो, इनको भी बढ़ावा दे रहे हैं. स्पिरिचुअल टूरिज्म है, इनको बढ़ावा देने के लिए ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दिए हैं. आज तक लोग सिर्फ यानी बीच पे जाते हैं. और उतने बीच पे जाके ही टूरिज़्म समझते हैं, इसलिए लोगों को टेम्पल तक लेके जाना वो भी ज़रूरी है। गोवा में से परम पूज्य ब्रह्मेशानंद स्वामी, जिनको अभी भारत सरकार ने पद्मश्री दे दिया है, वो गोवा में एक्चुअली कुंडई बोल के तपोभूमि है, वहाँ पे सांस्कृतिक का शिक्षण जो है कि संस्कृत कॉलेज और पाठ्य जो पढ़ा रहे हैं, इसमें भी गोवा का सांस्कृतिक जीवन और भी ज़्यादा आगे बढ़ रहा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड जो गोवा में है, लिबरेशन से के आज तक हम फॉलो करते हैं, मुझे लगता है कि बाकी राज्य में भी यूनिफॉर्म सिविल कोड फॉलो करना चाहिए। गोंयांत खंय प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी बिल पास जाला। ह्या वर्सा सावन खंय नवीन एज्युकेशन पॉलिसी लागू जाता। एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिल हमने ऑलरेडी जो पास कर दिया है लास्ट मेरे टेन्योर में, उससे जो जो यूनिवर्सिटी सेटअप करना चाहते हैं गोवा में, जो आके यूनिवर्सिटी सेटअप कर सकते हैं, उससे यानी एजुकेशन को बढ़ावा देते वक्त और एजुकेशन के लिए यानी गोवा के स्टूडेंट्स को भी और बाहर के स्टूडेंट्स भी गोवा में आके पढ़ सकेंगे। Second reason regarding the new educational policy, वो हम गोवा राज्य यानी लास्ट ईयर से ही हम इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, तो इस साल से हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। चार्ल्स कुरैया फाउंडेशनान केल्ल्या कला अकादमीच्या मूळ ढाच्याक हात लायनासतना रिनोव्हेशन। जो ethos of the Charles Kurians जो बिल्डिंग बनाते वक्त उनका जो बेसिक स्ट्रक्चर है, वो without disturbing we are renovating that, क्योंकि बिल्डिंग बहुत ही पुरानी हो चुकी थी, उसमें लीकेजेस बहुत हो रहे थे और the Kala Akademi, which is one of the best Kala Akademi in the state of Goa, इसीलिए उसको प्रिजर्व करने के लिए वो हमें कुछ रिनोवेशंस करना पड़े, इसीलिए without disturbing the basic structure हम रिनोवेशन कर रहे हैं। Bureau report, prudent. Mining पिटांतल्यान पंपींग करून उदक काडपाचें काम ह्या सप्तकांत सुरू जावं येता। सरकारान नेमिल्ले समितीन आतां मेरेन 28 मायनिंग पिटांचें इन्स्पेक्शन केलां। समितीची सुत्रां सांगता, सोमारा सावन दिवचले पिटांचेर पंप व्हरतले। जड पंप मायनिंग पिटां कडेन व्हरूंक वेळ लागता। सध्या पिसुल्ले पिटांतल्यान पंपींग सुरू केलां, बाकीच्यांक 4-1 दीस वतले। दिवचलच्या डेंजर मायनिंग पिटांचेर प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत गोंय सरकारान रोखड्यो हालचाली सुरू केल्यो। समितीची सुत्रां सांगता ते प्रमाण उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या फुडारपणान मायन्स खातें, WRD, PWD, forest, fire brigade, मामलेदार आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यांनी दिवचल आनी सत्तरी तालुक्यांतल्या 28 मायनिंग पिटांचें इन्स्पेक्शन केलें। आतां सोमार सावन टीम दिवचलच्या पिटांच्यो गजाली जाग्यार घालतली। डब्ल्यूआरडीन 120 हॉर्स पावराचे 20 वॉटर पंप दिल्यात। सोमारा सावन पंप बसोवंक सुरवात। सुर्ला, कुडणें, सांखळे 2-2 पंप बसयतले। शिरगांव, मुळगांव, पिळगांव, दिवचल, अडवलपाल, सांखळे डेंजर पिटांचेर पंप। पिटांचेर पंप बसोवपाक 2 ते 4 दीस तरी लागतले म्हूण सुत्रां सांगता। पिसुर्ल्या वॉटर पंपींग सुरू जाला। धारबांदोडेचे कोडले मायनीवेले पीट डेंजर, थंयूय नजर। मायनिंग पिटांतल्या उदकाचेर लक्ष दवरूंक ही समिती चड करून ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंटाच्या कर्मचाऱ्यांक बरोबर घेवंक शकता। राज्य सरकारान मायनिंग कंपन्यांक लोडर्स, डंपर्स आनी एक्सकावेटर्स दिवंक सांगल्यात। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी। पीडब्ल्यूडीचे कॉन्ट्रॅक्टर खात्याच्या ऑफिसरांक जेईंक बोल्सांत दवरता म्हूण लक्षात आयल्यार त्या ऑफिसरांचेर कारवाय जातली। पीडब्ल्यूडी खात्यांत भ्रश्टाचार खपोवन घेवचो ना, मंत्री काब्रालाची शिटकावणी। कॉन्ट्रॅक्टरांनी पोटा खातीर काम करचें, पूण कामाच्या दर्जा कडेन खंय फकाणां चलची ना। सिस्टम जाग्यार घालूंक खंय थोडो वेळ लागतलो। हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा आनी I will work in those directions. Suppose जर असली गोश्टी जाता, म्हाका दिसता हें जावपाक जायना डिपार्टमेंटान, आनी असली गोश्टी जाता आनी कॉन्ट्रॅक्टर जर इंजिनियरांक आनी तांकां बोल्सान दवरता जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी जावपाक दिवपाक जायना। जातालें म्हाका खबर ना, जाता जाल्यार खबर ना, पूण असल्यो गोश्टी कोण जर कॉन्ट्रॅक्टर म्हाज्या कडेन हाडले जाल्यार I will take strict action against the JEs. कालूच हांव मडगांवचो कोण तरी एक तो जेई म्हजे कडेन कॉन्ट्रॅक्टर सांगतालो, तूं म्हाका तापयता म्हणटालो, काम सारकें करना, म्हजें कितें 8 म्हयने जाले बील करूं ना म्हणून। आनी अशें करून तें म्हाका काल सांगलें। सो हांवें ही डायरेक्शन दिलां की 2 एक्चुअल बील कितें आसा 15 दिसां भितर जायना तो ताका हांव सस्पेंड करतलो म्हणून। आनी I will take decision. म्हाका पॉलिटिकल वील आसा, see ultimately require political will. आनी जेन्ना हांव एक्शन घेता it is the for the betterment of Goa आनी पिपल ऑफ गोवा। असली गोश्टी जावपाक जायना। कॉन्ट्रॅक्टर कोणूच कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा, they are basically people who require money and they are ते गव्हर्मेंट जॉब सोदना आनी they want to make their livelihood. So I am telling them that livelihood make not at the cost of the government, at the cost of good work आनी your payments is also our responsibility. So same way billing also is responsible. I am already instruction P सीक दिल्ले, P C has put all final bills have to be done. सगल्यो गोश्टी जातल्यो, पूण ते एक दिसान जावंक शकना. हांव कितें सुपरमॅन न्ही, पूण I am very clear in my work mind. I am very clear how to work. I will create a team. हांवें पयरूय सांगलें, फाटीं सांगलें, I am gonna create a separate team for monitoring, कित्याक अल्टिमेटली निलेश काब्राल सगळे कडेन वचूंक शकना. कुचेली म्हापशा मोटारीचे सेल्फ एक्सिडंटात बेळगांवचे 3 जाण सोंपले, एकलो गंभीर, ताका जीएमसीत घाला. फांतोडेर 4 सुमार गजाल. मोटार रस्तो सोडून झाडाक मोखली. 26 वर्साचो रोहन गदग, 28 वर्साचो नयर अनगोलकर, 31 वर्साचो सनी अणवेकर तीग गेले. 26 वर्साचो विशाल कारेकर क्रिटिकल. प्रकरण चवकशेक पुलिशे कडेन पावलां. घेवया एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मेळया. रस्त्यांचेर गोरवांक जावपी एक्सिडंट तशेंच गोरवांक जावपी दुयेंसाचेर उपचार करूंक 108 बरोबर घेतले. ही सेवा 24 वरां आसतली. एनिमल हजबंडरी मंत्री निळकंठ हळर्णकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. रस्त्यावेले गोरवांक उखलून लागचे गोशाळेंत व्हरपाची वेवस्था करपाचेंय चल्लां. 1-2 म्हयन्यान बरेच बदल जावपाचे आसा म्हूण मंत्री सांगता. आमी आतां 108 ही वेवस्था स्टार्ट करूंक सोदता, प्रयत्न चालू. खूब कश्ट आसा नॉर्थाक सावथाक. 108 माध्यमान आमच्या हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट करपाचें, 24 आवर्स दवरपाचें. दुसरो जो प्रश्न जो आहा की बेश्टीच रस्त्यार आहा, हे रस्त्या वयले उखलपाचें गोशाळेंतल्यान आमी गेल्ले आहा, ते कोण पालन करपाचें तेंचे करस्पॉन्डंट तयारी आमची आहा. तितून करून आनीकूय प्रयत्न करता तसल्योच आनी गाडयो, हे गाडयो ते लिफ्ट करून व्हरप आनी तेजेर गोशाळेन हँड ओवर करप, हे प्रयत्न चालू. हे करता आसतना खुबश्यो गोश्टी आहा, जबाबदारी त्या त्या टायमार गेली कोणी हें जाल्यार शेतकारान कितें ते अदीक वता हें चॅक करचें पडटा, मालकी हक्क. सो तेज्या माध्यमान फर्स्ट स्टेप म्हणल्यार 108 माध्यमान चालू करपाचें आसा, तें ऑपरेशनां बीन करपाचें आसा, थंयसून व्हरोन आमच्या हॉस्पिटलान जी आसा त्या हॉस्पिटलान ऑपरेशनां करपाची तयारी आसा. सो म्हाका दिसता 1 म्हयनो 2 म्हयन्या भितर खुबशे बदल जाता, एक्सिडंट जाता ते शेतकारांक जे त्रास जाता ते कमी करता हो माध्यमान पळयता. सांगेचे पुरुमेताचे फेस्ताक बसपाक वर्साची सुवात ना म्हूण गिरायकूच ना म्हूण खारें विकपी गोंयकार बायलांचो बोवाळ. रस्त्या कुशीकची सुवात भायल्यांक दिल्या आनी तांकां खंय कोनशाक मारल्यात. पालिकेन मिटींग घेवन सगळ्यांची सुवात थारायल्ली, तांकां सांगलेंच ना. नगराध्यक्ष म्हणटा रस्त्यार गर्दी नाका म्हूण सुवात बदलल्या. हॉल दितले जाल्यार आदींच बूक जाला. लोक येतात, लोक येतात. तांकां बसोंक दिवची ना म्हणून सांगलें मिटींग घेवन म्हणटा, पूण ते मिटिंगान नावली आमकां कोणा खबर ना न्हू. गिरायक जायना, एक वरान एक गिरायक येता, 100 रुपयांची 200 रुपया गिरायक येता एक वरान. पयलीं सारकी जालें ना तुमकां गिरायक? ना, आमी तुवें बरें जाता न्हू रोडार, आमच्या लुगरा दुसऱ्या घातल्या तेणें. हेच पाड केला पयशा पड एक 500 रुपया लागून इकला ना, कितें करपा हे फाट घेवन न्हू. तुमी खंयच्या येयल्या? हांव सनसन येयल्या आंबेली. आतां तुमगे वर्स कांय गिरायक जालें ना, जालो ना रे बाबा. आमी सदां आमी 2 2 टेम्पो आनी विकतालीं, आज टेंशन हाडलो ना. ती थिंग रडा बसल्यार 5 हजारांचें 10 हजारांचें गिरायक करता आनी कांय ना. ताचा इश्यू जालो. फाटीं आमची 2 दीस पयलीं मिटींग जाल्ली, कावन्सील मिटींग. तितून आमकां आमच्या एक कावन्सिलरान पॉयंट रेज केल्लो की आमकां ते रोड ब्लॉक जाता म्हणून. रोड ब्लॉक जाल्ल्या कारणान आमकां ते नुस्तेकारांक फाटल्यान शिफ्ट करचें पडलें. सो आज ती आयल्या की आमकां वर्सां आमी त्या जाग्यार आसतालीं, आमकां ह्या फावटी कित्याक तो जागो ना. बट आमकांय बीन सांगेकाराचे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करचे पडटले आनी मागीर कितें जाता, ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाता म्हणून आमी तांकां हे वर्सा फाटल्यान बसोवपाचें आसा. आनी मेन म्हणल्यार आमचो म्युनिसिपालिटी एरिया आशिल्ली ती तांकां एडिशनल अशी मेळटाली वर्सा, बट ह्या वर्सा कितें जालां, आमचें हॉल 3 दीस शेगीत बूक आसा आनी त्या कारणान आमकां तांकां तो एरिया ऑक्युपाय करपाक दिवपाक मेळना. जाहीरनाम्यांतल्यो गजाली करतले. भुरग्यांक शिवोले मतदारसंघात जंय सांगलां थंय फुटबॉल क्रिकेट ग्रावंड करून दिवपाचे यत्न करतली म्हूण शिवोलची आमदार सांगता. मार्ना शिवोले पंचायत फुटबॉल ग्रावंडाचे उक्तावण जालें. स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारूंक समविचारी लोक आदार दितले म्हूण आमदार मायकल सांगता. 4 वर्सां चडशे ग्रावंड खंय उबे. मॅनिफेस्टो आमच्या जाहीरनामान जितली आमी प्रॉमिसीस केल्ली आहा, स्पेशली फॉर our youth, आमच्या युवा खातीर बरे स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें, हे सगळे हे म्हूण तूं शिवोलकारांक we need a proper 11, proper football ground, also cricket ground. आमचो बाब निलू सदांच म्हणटा सोड्या एक ग्रावंड जाय, प्लेस आहा. सो टप्प्या टप्प्यांनी ही सगळीं कामां आमच्या शिवोलकारांक आनी स्पेशली फॉर our youth कितें जाय तें आमी करून दिवपाचे पुराय प्रयत्न करतले. And I feel that sports infrastructure बांदपाक आनी स्पेशली फुटबॉल क्रिकेट ग्रावंड बांदपाक आमचे लायक मायंडेड लोक सदांच फुडाकार घेतले. They will contribute under corporate social responsibility आनी हे सगळे ग्रावंड आमी करून दिवपाचें उतर दिवपाक हिंगा आयिल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता येता ते 4 वर्सांक most of these grounds we will start and complete also. Bulletin सोंपयतना पळोवया पैंगिणी बेताळाची गड्यांचे जात्रेची खिणचित्रां. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ऍपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.